श्रीपाद भाऊचे हेल्थ कंडिशन श्रीपाद भाऊच्या आज हेल्थ म्हणजे तांची तब्येत खूप बरी आसा. आम्ही आज उलयले तांच्याकडे. ते आज उठून बशिल्ले आणि लिक्वीड डायट सेमी सॉलिड डायट पासून घेतल्या तांच्यांनी आयज आणि तांकां आज खूप बरें दिसता. तांचे क्रिएटिनिन आणि अदर रिनल पॅरामिटर्स आता सगळे नॉर्मल जाल्ले आसा. ओके. काल हे जालें काल तुमकां तुमी आसले तेन्ना सांगता म्हणजे गेमान म्हटलें ते सॅड जाले काल तुमी आसले तेन्ना फक्त तांचे क्रिएट वाडिल्ले ते आता नॉर्मल जाले. क्रिएटिनिन म्हणून आसता ते वाडिल्ले ते आज सारखे नॉर्मल आसा. आणि इन्फेक्ट डॉक्टर मॉनिटर करता थंयच्यान काय ना आता कशें आसा न्ही आमकां एक आमी प्रोटोकॉल घातिल्लो आसा. तो प्रोटोकॉल जर डेविएट जालो जाल्यार आमी तांकां कॉल करूंक शकता. अजून आमी तांकां कॉल करूं ना कारण सगळे एज पर दी एडवायस चलता. आणि गोवाचे डॉक्टर्स आमचे टीम आसा न्ही एनस्थीशिया हांव स्वता वचून पळयता आणि आमचे जे किडनीचे दोतोर सगळे जाण तांकां पळयता वचून. ओके. वॅक्सिन डिस्चार्ज अजून आमी ताजेर ठरोवं ना कारण ह्या इंजुरीक मातसो टायम लागता. कंप्लिटली तांकां इंडिपेंडंट करून धाडपाची आमची तयारी आसता. म्हणजे तुम्ही ऑपरेशन्स केले पळय मेजर ऑपरेशन सगळे ताचो रिजल्ट बरो आसा. सगळे ऑपरेशनांचे रिजल्ट बरे एक्सरेज बरे आयल्यात तांचे. सगळे फ्रॅक्चर्स बरे बसला आणि प्रॉब्लेम असो ना. पण आतां तांकां फिजिओ लागतली खुबशी. ती फिजिओ आमी चालू करतले आयच्यान.